वास्को पुलीस स्टेशनाचेर कॉटेज हॉस्पिटल चिकाले हातूंतल्यान इन्फॉर्मेशन आयलें सकाळचे 3 की एक 5.5 वर्साच्या चलये भुरगें हाडिल्लें आसा आनी ताचेर ऑन चॅकींग दे फावंड दॅट द गर्ल इज नो मोर, शी इज डेड. हाज्या बद्दल PI वास्को पुलीस स्टेशन, DYSP SDP वास्को आनी हांवूय आसा हांगा वास्को पुलीस स्टेशनाचेर आमी इन्वेस्टिगेशनची सुरवात केल्ली आसा. डेड बॉडी इन्क्वेस्ट पंचनामा जालो की पोस्टमॉर्टमाक आमी धाडपाची तजवीज दवरिल्ली आहा. प्रेझेंटली प्रथमदर्शनी चलयेच्या नाकांतल्यान फ्रॉथ येता असो दिश्टी पडिल्लो आसा. कामगार लोकांची ही अंडर कन्स्ट्रक्शन सायट आसा आनी थंय लोक काम करता आनी हे बिगर गोंयकार सगळेच लोक आसा. हांकां आमी पुलीस स्टेशनाचेर आसा तांचे कडेन